जेन्ना जेन्ना हांव मडकय मतदारसंघान भोंवलो तेन्ना लोकांच्यो समस्या आयकपाक मेळ्ळ्या आनी आयकपाक मेळ्ळ्यो त्यो अश्यो की चडशे भुरगे यूथ आसा तांकां नोकऱ्यो ना. म्हणून हांव मडकयच्या मतदारांक सांगता की मडकय मतदारसंघान दोन इंडस्ट्रियल इस्टेट एरिया आसा, एक कुंडय आनी दुसरी मडकय. ह्या प्रत्येक इंडस्ट्रीच्या मालका कडेन उलोवन हांव आमच्या मतदारसंघान मडकय मतदारसंघाच्या भुरग्यांक मेरिटाचेर नोकऱ्यो दिवपाचो प्रयत्न करतलो. आनी म्हाका गॅरंटी आसा ही खंय सगळ्यो इंडस्ट्री आसा त्यो आमच्या मडकयच्या भुरग्यांक जॉब दितले. दुसरो तसोच एक प्रश्न येता तो रस्ते. फॉर एग्जाम्पल आडपय टू दुर्भाट हो रस्तो एकदम नॅरो आसा, तेजेर अजून 25 वर्सां जालीं कांयच रुंद करपाचो किंवां डिवलॉपमेंट करपाचो कांयच तेजेर हें जावना. दोन धाकट्यो गाडयो सुद्दां थंय क्रॉस जावपाक शकना अशे सुद्दां रस्ते आसा. त्याच प्रमाणे आकसण, मडकय, कुणय अशा प्रत्येक विलेजींनी नॅरो रोड आसा आनी ते डिवलॉपमेंट करपाची गरज आसा. हेका हे सगळे रोड सरकारा कडल्यान, आमच्या सरकारा कडल्यान, काँग्रेसच्या सरकारा कडल्यान हांव करून घेतलो. भुरग्यांक युथांक स्पोर्ट्स फॅसिलिटी अश्यो कांयच ना मडकय मतदारसंघांत, फक्त एक ग्रावंड आसा पूण तेजेर थंय फॅसिलिटी कांयच ना. ते प्रत्येक ग्रावंडार पंचायत वायज जीम आनी स्पोर्ट्स फॅसिलिटी ह्यो अवेलेबल करून दितलो. त्याच प्रमाणे हेल्थ सेंटर पळय जे आसा मडकयचें तें अपग्रेड करून लोकांक थंय बऱ्यो फॅसिलिटी मेळपाचे हांव सरकारा कडल्यान करून घेतलो. त्याच बरोबर सिनियर सिटिजनांक घरा मेडिकल मेडिसीन घरा तांकां हेल्थ सर्विसीस सगळ्यो घरा उपलब्ध जातल्यो अशें हांव सामच्या मडकयच्या लोकांक सगळ्यांक आश्वासन दितां. त्याच प्रमाणे उदकाचे प्रॉब्लम आसा, लायटीचो प्रॉब्लम आसा आनी हे कशें अपग्रेड करपाक मेळटले तेजेर विचार करून हो अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय आनी रेगुलर वॉटर सप्लाय हो हांव लोकांक मडकयच्या लोकांक दिवपाचो प्रयत्न करतलो. आनी म्हाका खात्री आसा काँग्रेस सरकार जर येत जाल्यार हे सगळे जातलेच जातले. काँग्रेसीचो आमकां अभिमान राखुया गोयची आनी मडकयची शान. आमचे मत लव मामलेदाराक.